बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळीच्या वेळार देवाची धा बासोवणी आमी सगळीं सांगाता म्हणून आमच्या जिबेन आमी उत्साहान म्हणया व्हडा थळान. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करणाची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशान फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायला न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सरेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 32 वळी 8. हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सरेस्पर म्हज्या पक्षक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सरेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सरेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमाच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. मुझे सोवे जिसु आसा हांव भियेना म्हणजे सवे जेजू आसा हांव भियाना. मुझे सोवे जिसु आसा हांव भियेना, पयनार हांव आसताना. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आयचो म्हजो विशय जावन आसा की म्हज्या सांगाता चलतलो देव. म्हज्या सांगाता चलतलो देव. कित्याक म्हळ्यार ह्या दिसांनी पुरा म्हज्या सांग चलतलो देव म्हाका देव जावन झुजारी जावन आसा. अरे एक कित्याक घालता म्हणल्यार कितले लोक पेटिशनां दिता आसतना म्हज्या जिवितांत एकच आयकून आसा की हांव म्हज्या कानांत भेंग, अस्कतकाय, उणेपण, प्रॉब्लम्स हेच पुरा. कित्याक आमच्या देवान आज आमकां उखल धरला. आमचो देव झुजारी जावन आसा, फायट करता. आमी फायट करना एक्चुअली. आमी फायट करता म्हण एक्टींग मात करता आनी आमी बेश्टे म्हणून घेवन बसले. हांव फायट करचें ताणें कालवारी ताणें म्हज्या आनी तुजें तें फायट केला. प्रायज द लॉर्ड. सो आयचो म्हजो विशय जावन आसा की म्हज्या सांगाता चलतलो देव. म्हज्या सांगाता चलतलो देव. त्या पयलें ल्हानशें टेस्टमनी तुमी आयकून घ्या. आयरीन पात्रावो आयरीन पात्रो म्हण एक तांणी टेस्टमनी दिल्लें. कांदे उलयता न्हू. ह्या भयणीचे 9 लाखाचे चेक समथींग प्रॉब्लेम जाल्ले आनी बँकांत घेनातले रिप्लाय करनातले. तेणे मागीर आमचे कडेन मागूंक सांगलें आनी बुधवाराच्या मागण्याचे व्हिडिओ त्या दीस 2-3 फावटी कंटिन्युअसली तिने पळयले. 2-3 फावटी कंटिन्यू तिने देवाचे उतार आयकले आनी पळयले. उपरांत ब्रेस्तार दिसा 1 तारीख ऑक्टोबर 1 तारखेर तिका बँकांक आपयले आनी सगळे चेक ते क्लियर जावन सगळे चेक तिचे क्लियर जावन पास जाले म्हणून ती धन्य जेजूक अर्घ दिता. प्रेज द लॉर्ड. सगळे चेक तिचे प्रॉब्लेम जे कितें थंय अडकण पडले, अडचण नासले, जे कितें जायना म्हणलें, कित्याक बुधवार 3 फावटी देवाचे उतार परत परत आयकले. परत तुज्या सांगाता चलतलो देव त्या बँकांत आयलो आनी त्या सुवातेर सगळे उणेपण आसले, अडकळ आसले, सगळे सॉल्व जाले आनी देवान तिका वाट दाखयली. प्रेज द लॉर्ड. आज पळय म्हज्या मोगाचें देवाचे उतार निर्गमनांत 33 वळी 14 तावन 17 पर्यंत वाचचे आमी. सरेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्परान ताका जाप दिली. हांवूच तुजे सांगता. हांवूच कोणाक म्हणलें? मोइशेक म्हणलें. मोइशे म्हणा लागलो की कित्याक मोइशेक एक भें आसलें. कित्याक म्हणल्यार इजिप्टांत जेन्ना फरावेच्या थंय आसतना ताणें एकल्याक थंय मारलें. कित्याक म्हणल्यार जिवशी मारलें. ते भें आसलें का खंय फराव परतून म्हाका लागाड काडीत म्हूण. तेन्ना तो म्हणटा म्हज्यान वचूंक जायना, जायते बरो म्हणटा जाल्यार देव म्हणटा तुवें थंयच वचचें. तेन्ना तो म्हणटा जर वाच परतून हांवूच तुजे सांगता वेतलो. हांवूच तुजें तुवें एकल्यान वचची गरज ना. हांव तुजे सांगता चलतलो, हांव तुजे सांगता येतालो. आज म्हज्या मोगाचें न्हू जायते आमच्या जिवितांत डिफिकल्टी आसा. आयच्या व्हिडिओन आमी देवाचो हात धरून चलोवंक जाय आनी कित्याक म्हणल्यार देव आमच्या सांगता चलता ते एक्सपिरियन्स आमी करूंक जाय. जायते काणयो परत तुमी आयकला देव आमच्या फाटल्यान कशें चलता, मुखलांक कशें येता आयकलात तुमी. सर आज ह्या कश्टाच्या वेळार
आमी देवाचो हात धरूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार देव म्हज्या सांगात चलते आसा. तुम्ही चिंता नाका तूं एकलोच वेते म्हणून. जोशुआ प्रवाद्या पुस्तकांत एकांत 9 वळेर म्हणटा की जोशुआ तूं खंय गेला रे, तुज्या सांगाता येतालो देव हांव जावन आसा. कितलो मोगाळ, कितलो दयाळ, कितलो कृपावळ देव जावन आसा म्हज्या मोगाच्यान. कित्याक हांव व्हिडिओ सांगता म्हणल्यार तुमकां देव मोगाळ, देव दयाळ म्हणल्यार म्हज्या मोगाच्यान फाटल्या हांव नांव मेन्शन करना. 18 दिसा पयले एका भुरग्यान म्हाका फोन केल्लो आनी तो म्हणा लागलो एज ऑफ 24 आनी तो म्हणा लागलो ब्रदर ते बरी हरियकांत देव मोग करता, देव हे पुरो हांव ऑब्जर्व करनासलो आनी नोट करनासलो. आनी एक दीस हांव अशेंच नोट करना बायबल वर्स बरयता आसतना म्हजी वायट संवय आसली ब्रदर. कित्याक म्हणून मागणें आयकतलो, सगळें करतलो, सगळें करनासलो. जाल्यार एक वायट संवय आसली म्हज्या भितर. कित्याक म्हणल्यार फ्रेंड्स सर्कलान केदळा म्हाका फोन केलो, हांव सकला वेतालो आनी तांचे सांगात बसतालो, हांव सिगरेटी ओडटालो. मात्र न्हय मागीर इल्ले आमी एवरी विकेंड सॅटर्डे आनी संडे आमी इल्लो सोरो घेवन बसताले. आमच्या घरांत कळीत नासलें ब्रदर. जर घरांत म्हणटाली म्हाका तुज्या तोंडान वास येता अशें प्रमाणे म्हणटाली. हांव हायड करतालो. जेन्ना म्हाका कळ्ळें की देव म्हजो मोग करता जाल्यार हांवें कित्याक ह्या पातकाच्या सांकळ्यान आसूंक जाय. म्हजे जेजू म्हजे ते सगळें पे केला त्या कालवारचेर जाल्यार इतलो मोग करतलो म्हजो जेजू म्हजे सांगात आसा जाल्यार हांवें असल्या वस्तू थंय कित्याक एडिक्ट जावन रावूंक जाय. आनी तो म्हणा लागलो की आज तावन ब्रदर हांवें सगळें सोड सोडला आनी केन्नाय असली वस्त हांव म्हज्या जिबेर तोंडार घालना. आजीक म्हज्या मोगाच्यान 15, 16, 17 दीस जाले आज पर्यंत सिगरेट सोरो कांयच ना. एवरीडे व्हिडिओ पळोवन तो देवाकार गायता. देवाचे उतार ताणें व्हडल्या बुकान बरोवन दवरला सगळे उतार ताणें बरोवन दवरला. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाच्यान जेन्ना देवाच्या मोगाचो तूं अनुभव करताय, ताच्या सक्ते लागीं तूं लागीं येताय, तेन्ना पळय दुस्मान काय राग द्वेश पाता म्हणजे पाता ऑटोमॅटिकली तुजें तो सोडून वता. तुवें देवाचें मोग अनुभव करूंक जाय. एक्सपिरियन्स गॉड्स पावर आनी गॉड्स लव्स. म्हज्या मोगाच्यान त्या खातीर देवाच्या मोगाचो अनुभव करीत आयच्या दिसा. कित्याक म्हळ्यार देव म्हण मोयचेक म्हणटा की तूं वेते जाल्यार तुवें सांग हांव येता. तूं एकलो येवची गरज ना मोयचे भिया नाका, हांव तुवें सांगाता येता. हां मुखार वच. आणि तुका विशय दितालो. आनी तुका विशय दिता. तुवें तकले उकले वयचे फारावे मुखार कितें उलयचें, फारावे कितें सांगिचें, तुवें कांय टेन्शन घेवची गरज ना. तुवें बँकांत वचून कितें सांगिचें, बँक मॅनेजर कशें उलयचें, या आनी कामांत तुवें इंटरव्यू कशें उलयचें, तुवें टेन्शन घेवची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार तुजो देव तुज्या सांगाता चलते आसा, तुज्या सांगाता येते आसा. ती भयण म्हणाले बुधवार 3 पिट्या व्हिडिओ रिपीट करून आयकलो. आनी चवथ्या ब्रेसर दिसा हांव बँकान गेलें. कित्याक म्हजो जेजू म्हज्या सांगात आयला आनी ताणें तसून पुरो मांडावळ करून दवरला. तें प्रिपेर करून दवरला. भिया नाका, हांव तुज्या मुखलान वेतालो. देव आयजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 45 वर्स 3 and 4 म्हणटा की हांव तुज्या मुखलान वेता, तुज्या सांगाता चलता, प्रॉब्लमाच्या वेळार तुज्या मुखलान वेता आनी थंय उबें रावता हांव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. तुज्या सांगाता जेजू गेलो मात्र न्हय, त्या बँकांत तो उबा रावलो आनी ते चक्काचे सगळे प्रॉब्लेम ताणें सॉल्व करून दिले. प्रेज द लॉर्ड. ही भयण फ्री. प्रेज द लॉर्ड. मुखार सरेस्परान मोइजेक म्हळें, सरेस्परान मोयशेक म्हणलें जें कितें तुवें विसारलाय जें कितें तुवें विसारलाय तें हांव करतालो. पळय तें हांव करतलो. हे म्हणटा देवाचें उतर. तुमी काय मॅथ्यू चॅप्टर 7:7 मागा तुमी घेतल्यात वय की न्ही. जें कितें तुमी आज विसारले तें हांव करतलो. कित्याक हांव तुज्या सांगातच आसा, तुज्या बोवारी आसा, तुज्या लागींच आसा. भिया नाका. आमी चिंता येदो व्हडलो संवसार आसता, इतलो लोक आसा, देव म्हज्या लागीं खंय आसा म्हणून. प्रेज जालो ना म्हज्या मोगाच्यान. देव जण नेकल्या सांगाता आसा आनी सांगता की हांव तुज्या सांगाता चलता, हांव तुज्या सांगाता चलता. तो कॅन्सर आसूं पुरो, एड्स आसूं पुरो, किडनी प्रॉब्लम, लिवर प्रॉब्लम्स जावं पुरो, प्रॉस्टेट प्रॉब्लम्स, हाय ब्लड प्रेशर, हाय शुगर, राती न्हीद पडना जावं पुरो, जावं पुरो, जायते प्रॉब्लम्स आसा. पयशे ना जावं पुरो, खंयचे सेल करून चिंतले, वस्त बाय करून चिंतले आनी कितें वगैरे वगैरे जायते पेडिशन आमच्या लागीं आसा. कित्याक तूं टेन्शन घेता. हांव तुवें सांगाता चलता न्हय की, हांव तुवें सांगाता येता न्हय की, तूं कित्याक वरी करताय. म्हजेर सोडून तूं शांत राव. जें कितें तुवें विसारलाय जें कितें तुवें विसारलाय तें हांव करतालो. पळय जें कितें तुवें विसारलें हांव तें करतलो. हां सांग. कित्याक तुका म्हजी कृपा लाभल्या. कित्याक तुका म्हजी कृपा लाभला. कित्याक तूं म्हजो तुका उक्कान धरला. हां आनी हांव तुका वळखता. आनी हांव तुका वळखता, तुज्या नांवान वळखता. त्या खातीर म्हणटा देवाचें उतर आयजाया चॅप्टर 49 वर्स 15 and 16 तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तालट्याचेर कांतून दवरला. आवय बापाय तुका विसारला रे, हांव तुका विसारना म्हणटा त्या खातीर. जेरोमिया 1:5 तुज्या आवयच्या गर्भांत आसतना हांव तुका जाणा, तुज्या विशयांत तुजें नांव म्हाका कळीत आसा. प्रेज द लॉर्ड. जोशुआ वाचला हांवें
प्रत्येक तरा मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 23 म्हणटा की इमॅन्युएल देव आमच्या संगात आसा, आमच्या संग चलतलो देव आमच्या संगात आसा. परतून म्हणटा की साम चॅप्टर 139 वर्स 7 and 10. तुझ्या आत्म्यात हांव तुझ्या आत्म्यात हांव हांव खंय म्हूण वचूं, खंय म्हण वचूं, तुजो मुकलो तुज्या मुकलो हांव खंय म्हूण खंय म्हण फळ घेवं, फळ घेवं. सर्गान हांव सडन जाल्यार सरकार हांव गेला रे थंय तूं आसाय, थंय तूं आसाय. पाताळान हांव आड पाताळांत जाल्यार आड पडला रे थंय तूं आसाय, थंय तूं आसाय. फांत्याचे पाकाटे लावन फांत्याच्या पाकाटे लावन हांव उबान जाल्यार, उबान जाल्यार रे दर्या पलतडी वचून दर्या पलतडी वचून हांव वस्ती करीन जाल्यार वस्ती करीन जाल्यार बोटीर गेला रे विमानार गेले थंय तूं आसाय. थंयसरी तुजो हात म्हाका थंय तरी तुजो हात म्हाका चलोवन व्हरतलो. चलोन व्हरतालो. पळया देवाचो हात कितलो बळवंत, कित्याक आमच्या संगात चलतालो देव आमच्या संगात आसा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. द्वितीयनियमन 30:1 म्हणटा की डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 8. सरेस परस तुजे मुखल्यान वेतलो, सर्वेस परस तुज्या मुखल्यान वेतालो, तो तुजे सवय आसतलो तो तुज्या सवय आसतालो आनी तुका सोडून घालचो ना. आनी तुका सोडून घालचो ना. आनी उरले वाचीन हांव म्हाका टायम जाता आसा म्हणजे मगाचे न्हू आज देवाचे उतर म्हणटा की सर्वेस परस तुज्या मुखल्यान वेतालो, तो तुज्या सवय आसतलो, तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचोय ना, तो तुका सांडचोय ना. आमी खंत करचे सोड सोडया, आमी जाता तितलो वेळ ताच्या सांगाता बसया. आमचे प्रॉब्लम्स कितें म्हणल्यार हे आमी जायते लोकां सांगाता गेल्लो अनुभव आमकां आसा, लोकांना कितें उलयला तो अनुभव आसा, देवा लागीं उलयलो अनुभव ना आनी देवा सांगाता आमी घेवन गेल्लो अनुभव ना. आज तुमी सांगा सोम्या हांव कामाक वता तूं म्हज्या सांगाता येवंक जाय, हांवें एक्सपिरियन्स करूंक जाय, अनुभव करूंक जाय. तर कितें करूंक जाय तुवें तुज्या जिवितांत देवाले उलोवंक जाय. देवाले उलयल्या वेळार देव ते सांगता आसता अनुभव जाता. तूं फोनार कोणा कडेन उलयते वयता 2-3 घंटे कामाक वयता आसतना ताचो अनुभव तुका जाता. उलयनाका म्हणिना, बट कोणाचो अनुभव जाता, कोणाचो एक्सपिरियन्स जाता ते तुमकां सांगता. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज देवाचें उतर म्हणटा की आज म्हजो अनुभव कर, कित्याक हांव तुज्या सांगाता चलते आसा. आज कश्ट, प्रॉब्लम, टेंशन, रीण सगळे खावजून आज तकली राखून बसनाका, कित्याक तुज्या सांगाता चलतलो देव तुज्या सांगाता हॅप्पी जा, हॅप्पी जा. आज तुजे कश्ट सगळे सोड कुशीन घाल आनी सांग तूं म्हज्या सांग चलतलो देव म्हज्या सांगाता आसा. आज म्हाका उपकार जातलो देव म्हज्या सांगाता आसा. सगळे हारबार कश्ट, टेंशन, प्रॉब्लम सगळे सोम्याच्या सोड, एक घडीभर दोळे धांप आनी सगळे हारबार जिवच्या हातान सोड, सगळे प्रॉब्लम जिवच्या हातान सोड. कांयच रिमाइंड करनाका, कित्याक तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. तुजो देव तुज्या सांगाता चलता, उठता, बसता, न्हिदतना तुजो देव तुज्या सांगाता एक्सपिरियन्स कर. दोळे उक्ते कर, खुशालपणी हे गायन म्हणया आपला. मुझे सोवे जेजू आसा हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना. सांगा मुझे सोवे जेजू आसा हांव भियेना, हांव भियेना. पळयणार हांव आसतना, आमी पळयणारी ह्या संवसारांत जावन आसात. मुझे सोवे जेजू सगळे सांगा. आसा हांव भियेना, खुशालपणीन म्हणा तुमच्या कष्टान, तुमच्या पिडेन, तुमच्या असमाधानान, बेजारान, टेंशनान सांगा. मुझे सोवे जेजू आसा हांव भियेना, वय पळयणार हांव आसतना, पळयणार, पळयणार आसतना, पळयणार आसतना सांगा. आमी सगळे संवसार पळयणारी जावन आसा, जाल्यार सगळ्यांचो हात ध्यान चलोवंक जाय. हांगा न्ही थंय पर्यंत वता आसतना तो सोमी आमचो हात सोडचो ना, आमी तुजो हात सोडचो नाका. सांगा देवसरा सांगा हांव सोम्याचो हात सोडिना. जेजू आसा हांव भियेना, सांगा पळयणार हांव आसतना, परतून फुडें जे म्हजे संगे मुझे सोवे जेजू आसा हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना. मुझे सोवे जेजू आसा हांव भियेना, पळयणार हांव आसतना. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आज घट्ट उसारा म्हजे सभे जेजू आसा हांव भियेना. जेजूचो हात धरा म्हणून सांगा जेजू म्हजे सभे आसा. जेजू म्हजे सभे, जेजू तुवें म्हजो हात धरले, हांव तुजो हात धरता. सोम्या आज म्हणा एन्जॉय कर म्हणा. आज सगळो दीस सोम्याची उपस्थिती एन्जॉय करा. म्हज्या मोगाचें न्हू फाल्यां 500 उपादेस आसा, तातूंत जायती गणितांनी आयकतले आमी आनी खंडीत जावन देव आमकां आशिर्वादीत करतलो, देव आमकां उंच उबारतलो, देव आमच्या सांगात रावतलो आनी सांबाळटलो आमकां जण एकल्यांक. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान आयचो व्हिडिओ जायतो शेअर करा आनी फाल्यांच्या मागण्यांक जण एकली जॉईन जाया आनी जण एकल्याक सांगा. म्हज्या मोगाचें आमचें कंटिन्यू 24 न्ही कंटिन्यू 1 म्हयनो डे एंड नायट मागणें चलून आसा. जण एकले मागा आनी जण एक
सगळे ह्या मागण्यान भाग घेया. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. आमेन.